आसा करूंक सर्गीन संतोस तुकाय आसा अवकाश. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो शर्मा कितलो लांब जावंक पुरो म्हूण मोतीन चिंतन आसल्या म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो. आज थोड्यांचे बर्थडे आसा म्हूण मीस दिल्ले वेगी न्ही. कोणाचे बरो बर्थडे आसले? बर्थडे दोज आर सेलिब्रेटींग देर बर्थडे टुडे. भुरगीं 1, 2 मागीर येस बर्थडे म्हूण सांगता आसतना भुरग्यांनी आमी कितें सांगता? हांव टुडे इज माय वॉट बर्थडे? हॅप्पी बर्थडे हय की नाही? सांगतात की ना? सांगता हांव. केदारे भुरग्यांनी आपलो बर्थडेचे दीस सुडास दवरताना ताणें सांगचें एकच उतर, टुडे इज माय बर्थडे न्ही, कितें? हॅप्पी बर्थडे. बर्थडे तेक हॅप्पी तांतूय ताका ऍड करूंक आसा हॅप्पी बर्थडे. पळया मोगाचें न्हू, हॅप्पी म्हणल्यार त्या शब्दाक कितलो अर्थ आसा. अर्थ आसा बर्थडे तेक संभ्रम जाल्यार ताका आनी एक संभ्रम ऍड करूंक आसा, ऍड करूंक आसा. एक दीस आमी एका ग्रुपा सांगता पयशिल्ल्या गांवांक पिकनिका गेल्लो. पिकनिका वेळार कितें घडलें गे म्हळ्यार सबार कडेन गेल्लो आमी. थंय आमच्या घरा बरी आमकां सपरेट सपरेट रूम आनात गेल्ले दिल्ले, एक डॉर्मेट्रींत बरें खंय जायचें. ते आमी क्लासरूम त्या इस्कलांत एक क्लासरूम आमकां दिल्ले. क्लासरुमांत दादले एक कडेन, स्त्रिया एक कडेन आनी हांव एक कडेन, तीन रुमांत आमी न्ही दिल्लो. सकाळीं उठता आसतना सकळांची एकच कंप्लेंट कितें गे म्हळ्यार रातभर आमकां न्हीद ना. कित्याक न्हीद ना? कित्याक न्हीद ना गे म्हूण सांगल्यार व्हडली एक चैन आसली, चैन आनी दट्टे खुरीस आसलो. राती न्हिदले वेळार खुरीस खंय गेलो म्हणी कळून सगळी रात आसली 40 जाणांनी खुरीस सोदुनंत गेली. भुरग्यांक सोडून भुरगीं न्हिदिल्लीं आनी सकाळीं म्हणसारी सोदलें सोदलें कितलें सोदल्यार खुरीस मेळोंक उत्तना. कशें आमी पोनशेताक गेल्लो हांव मागणें करूंक, आजापाने मेळ्ळे बरी देव आमकां मागणें आयकता म्हूण थोड्यांचे सजेशन्स आर गिवन फ्रीली. त्या देखून मस्ताना सजेशन दितालीं. थोडे म्हणाले इतली व्हडली चैन आसतना खुर्सा विशयी कितें टेन्शन करचें, खुरीस दुसरो करया. ती म्हणाली ना, व्हडली चैन व्हडलीच आसा, कट करूंक साद ना. तशेंच तशें खुरीस म्हाका मेळ जात. सगळी रात सोदून जालें, कोणगे म्हण आतां न्हिदया सकाळीं सोदया. आनी खंय तोन बस देवून कशें आयिल्लीं पळय वाट्यार सकाळीं साडे साणा सोदून गेलो. अर्दो दीस पिकनीक असो खुरीस सोदून अंतू जालो. मागीर हांवें सांगलें आळे बाय, एक खुरीस हांव भिकारनगटे गेल्ल्या वेळार तुमकां एक दिता, गोल्डन खुरीस मेळटात, कोटेड मेळटात तुमकां, ती नाका म्हणून. त्यो तोत्त खुरीस जाय म्हाका, त्या खुर्साचे एड्ड शार्प आसा, तोत्त खुरीस जाय म्हाका. ती कितलें सांगलें रे आयकुना. जालें मागीर आनी कितें करचें? हांवें सांगलें हांव मागणें करतां, दुसरें आनी कितें करूं ना, कांय करूं ना. सोदलें सगळें म्हणाली मागया देवाचें खुशी आसलां मेळटलें. सोदून जालें, लास्टाक पळयता आसतना कोणेंगे सांगलें तुवें राती मुस्तेकी काण खंय दवरलें पळय, बरें फपून पळय म्हणटाना तें कन्नड जरी असिरे म्हणटात. तुमी कितें म्हणटात कोंकणीन? जरीचें कापड. तें जरीचें कापड काडटा आसतना तांतू एक खुरीस थंय सिरकालो. सवकास काण पळयताना खुरीस थंयच आसा. सगळ्यांनी तिका पळोवन म्हणाली तुवें पयलें कापडां सोदूचें नाका, कापडां शिरकलो म्हूण कळून हांवें तुका. कळ्ळ्यार हांव कितें सोदतीं सगळी रात. सोदून जालें, खुरीस मेळ्ळो आनी आसली 40 जाणांनी म्हणाली आज आमकां पार्टी जाय. जालें एकल्याक म्हणी पार्टी दी. आतां 40 जाणांक पेज वाडोवंक जाता गे आमी? जायना. बरी आयचें दनपरां जेवण स्पॉन्सर्ड बाय सो एंड सो. आनी तिचें बिल्ल सवकास पळयलें हांवें, लगी लगी 8,000 बिल्ल जाल्लें. खंय म्हणी नवो खुरीस हाडू हाडले जाल्यार
ताज्या की उणें कुरीस नवो मेळटालो, बरी न्हिदी मेळटाली. जाल्यार नव्या कुर्साक आसलें मोल त्या कुर्साक चड आसा. त्या देखून मोगाचे भवानी भयणी, हें धाकटें घडीत घडिल्लें जावंक पुरो देव आमकां कशें पळयता पळया, ताजें दिश्ट पळया आमचेर. आमी संवसाराचे व्यक्ती जावन पळोवचे नदर आमची दुसरीत, चिंताप दुसऱ्यांत देवाचें, चिंताप दुसऱ्यांत. तिणें पयशे खर्चिल्ले भशेन खंत करूंक ना. सांडून गेल्लो तो, चुकून गेल्लो कुरीस वा खंय गेलो म्हण कळनासतना सगळी रात सोदलें न्ही, परत्यान मेळले वेळा संतोशलो पळया, तो संतोश रियल संतोश. साबार जाणांक मेळ्ळे वेळा ताणें सांगचें आसा म्हाका, ताणें कितें म्हळ्यार, फादर आमकां हर एक आसा, वी हॅव मनी, वी हॅव प्रॉपर्टी, आमकां हर एक आसा घरा, हर एक आसा फादर, वी हॅव कार, बंगलो, हर एक आसा. आनी एक फोन केल्यार पुरो घराक, हर एक कामां करूंक आतां फॅमिली फ्रेंड आसा, हर एक आमकां आसा. तर बाय तुका कितें लॅकींग, वॉट इज लॅकींग इन युअर लायफ? संतोस ना मोगाच्या भावांनी भयणी. संतोश हर एका मनशांक भोव गरजेचो. मनीस पयशे नासतना जियेता, पयशे नासतना जियेता. मनीस बेड नासतना, घर नासतना संतोशान जियेंक साद आसा. जर मोतीक समाधान ना जाल्यार, संतोश ना जाल्यार कोणाचें जियेंक साध्य ना. त्या देखून केवल संतोश संवसाराचे मात्र न्ही, संवसारा विशय मात्र न्ही, स्वर्गीय संतोश घडता. आनी संतोश आमी देखता, कशें संतोश आमी देखता, संतोश केदार जाता की म्हळ्यार वांजेलांत आमी अखेरची उतर लास्ट लायन आमकां सांगता, आसा करूंक स्वर्गीय संतोश तुका हर एकल्यांक, तुमकां हर एकल्यांक आनी म्हाकाय आसा एक अवकाश. तर मगाचे भावांनी भयणीनो, कशें आमी संवसारांत संतोशान जिये जे म्हूण चिंता गे, तशेंच आमचो देव संतोशान केवल हांगा मात्र न्ही, थंयसरी संतोशान जिये जे म्हूण आशेता आशेता. त्या देखून सर्गीच्या संतोशाक संभ्रमाक कारण कितें, कारण कोण, कारण कितें? कारण जावन आसा हांव आनी तुमी. सर्गी संतोश पावाची जाल्यार कारण जावन आसा हांव आनी तुमी. त्या देखून संतोश म्हणजे एक देणें देवान दिल्लें, आनी तें देणें दिता आसतना आमी तें स्विकार करूंक जाय, स्विकार करूंक जाय. आनी जो कोण स्विकार करता तें देणें, ताज्या नांवी सर्गी संतोश उमाळटा. त्या देखून पळय आमच्या भुरग्यांनी हाय स्कोर केल्ले वेळार आमकां संतोश भोगता. आनी आमची भुरगीं अशें खंय म्हणून आमी फेस्ताक आयिल्ले वेळार, ना आत्तूर गेल्ले वेळार, हांगासर जानेवारीच्या फेस्ताक आयिल्ले वेळार, पुनशेताक आयिल्ले वेळार, भुरगीं साणून गेल्ले वेळार, कोणगे चुकून गेल्ले वेळार आमी कितले मागणें कर, मागीर भुरगो मेळ्ळो, कितले आमी संतोशता आनी संभ्रमता. तशेंच जेजू साणून गेल्ल्या म्हाका आनी तुका सोदून आयलो, तें आमकां दाखयता देव आमचो कितलो मोग करता, मोग करता, मोग करता. लुकाच्या सुवार्थेंत आमी पळयता, आयचें वांजेल थंयसून आमी इंजून घेतला. लुकाच्या सुवार्थेंत 15व्या अध्यायांत 3 ओपारी जेजू आमकां सांगता. पयलें जावन आसा खंयचे ओपारा आमी वाचिल्ली, आतां साणून गेल्ली शेळी बकरो. दुसरें जावन आसा नाण्य. तिसरो जावन आसा वेचीक पुताची ओपार. ह्या तिनूय ओपारे मरिफात देव एकत्र सोदून वेता. आनी तिसऱ्या ओपर्यंत देव सोदून वचना, आपलो पूत पाटी येवं दी म्हण रक्ता रक्ता. आनी मगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन ताजे दे उतरां आमी आयकत आसतना, ताजे उतरां नियाळत आसतना आमचो देव हांगासर राखून आसता. केदारा म्हजो पूत म्हजी दू फाटी येता, फाटी येता. कित्याक म्हणल्यार ताणें फाटी आयल्या वेळार व्हड संभ्रम संतोश थंयचो जाता. आनी तो हर एक दीस रात म्हणले बरी म्हाका आनी तुका राखून आसता. मगाच्या भावनांनी भयणीनो, देवाचें चिंताप म्हज्या आनी तुमच्या चिंतपा बरी न्ही, चिंतपा बरी न्ही. आमी चिंताव एक कुरीस सांडून गेला, नवो करया, कित्याक टेंशन करता, नवो करया. देव तशें दिना, ताका वेल्यू नव्याची चिंता चड आसा. त्या देखून तस्स कुरिस्ताय, म्हाका तस्स कुरिस्ताय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या संभ्रमा कारण एक, एकादा वेळार ती स्त्री खंय म्हणून त्या खुर्सा पटल्यान वचना जाल्यार, सोदिना जाल्यार, मेळ्ळे हर एकलेंक सांगताली बरो एक कुरीस आहलो, तो थंय गेल्ले वेळार भायर पडलो. आनी तेंच सांगून आसताली आज पळया, ती म्हणटा सांडून गेल्लो कुरीस परतेन मेळ्ळो पळया, दाखयता. आनी हर एकलेंक संतोश पावता. मगाचे न्हू त्या संतोशाक मितत ना. आनी सर्गी संतोशता, कित्याक म्हळ्यार आमी फाटी आयिल्ल्या वेळार, देवा लागीं फाटी आयिल्ल्या वेळार, ताजो मोग आमी अनभोग केल्ल्या वेळार सर्गी संतोशान भरता. दुसरें जावन आसा देव
मोनीस पळयता तशें पळयना. देवाचें दिस्ट वा नदर मनशा बरी चिंताप न्ही, मनशा बरी देव पळयना. त्या देखून पळया सामुवेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत जेस्सेच्या घरा गेल्ल्या वेळार, सामुवेल गेल्ल्या वेळार सर्वेस्पर देव म्हणटा, एलियाबाग मुखार रावयल्ल्या वेळार सर्वेस्पर देव म्हणटा, सामुवेला तूं मनशा बरी पळय नाका, मनशा बरी चिंती नाका. मनीस कुडीची गटाय पळयता, इंटेलिजन्स पळयता, जणवाय पळयता, आस्त सोबाय प्राय पळयता, प्राय आनी सोबाय पळयता. तूं मनशा बरी देखी नाका, मनशा बरी लेखी नाका, देवा बरी चिंत. देव मनशा बरी बैली सोबाय पळयना, देव काळजाची सोबाय पळयता. त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देव मनीस कितें देखता तें देखिना. हर एकल्यान आमची बायली सोबाय पळयल्यार, हर एकल्यान आमची बायली प्राय पळयल्यार, मनीस अशें पळयता आसतना देव आमची काळजाची सोबाय पळयता. देखून आमी पोरितेर गायल्या वेळार सांगिल्लें आसा, इगर्ज जावन आसा एकच जागो ह्या संवसारांत. इगर्ज वा देवाचें घर जावन आसा एकच जागो ह्या संवसारांत, एक पवित्र जागो. कित्याक म्हूण सांगता, आमकां आमी खंयच्या कंडिशनार ह्या देवाच्या घरा येता गी, तेच कंडिशनान आमकां स्विकार करचो. एक जागो संवसारांत आसा म्हळ्यार तो जावन आसा हें देव टेंपल. तूं कित्याक आयलय, इतलीं पथकां करणी कित्याक आयलय, इतलें घुमसारां तुवें तर पत्त्यान कित्याक पाता केलें, कित्याक तुवें अशें केलें म्हण विचार नासतना तूं खंयच्या संदर्भार खंयच्या सिच्युएशनान हांगासर आयले गी, तेच सिच्युएशनार तुका स्विकार करचो जागो जावन आसा हें देवाचें घर. आनी त्या घरा येता आसतना मगाच्या भावांनी भयणी, म्हाका आनी तुका संतोश भोगता मात्र न्ही, हांव परत परत ह्या देवाच्या घरा येवन देवान म्हज्या पसून तुमच्या पसून आपलें जे आपल्या पुता मरिफात मांडून हाडलें ह्या जेवणांत आमी भाग घेता आसतना आमी कशें भाग घेता. हांव पयलें पयलें म्हजी पातकां हांवें वळखून घेजे, म्हजें उणेंपण देवा मुखार हांवें वळखून घेजे. आनी बऱ्या कुमसार जावन भाग घेतल्या वेळार, हर एक पटी हांवें तुवें कुमसाराक गेल्ल्या वेळार, दिंब्यार पडून हांव पातकी म्हणल्या वेळार, सर्गी संतोश प्रत्यान उमाळटा. आनी हर एकली संतोश पावतो सर्गी, कित्याक म्हणल्यार देवदूती संतोश पावतो, कित्याक म्हणल्यार हांव देवा थंय पाटी आयलां. तिसरें जावन आसा, देवाचो मोग मनशाचा मनशाच्या मोगा सारको न्ही. देवाचो मोग मनशाच्या मोगा सारको न्ही. मनशाचो मोग पळया सबरपटी एकल्या प्रसंग दरान किदें जाल्यार सांगचें हांवें आयकलां. मनशाचो मोग एक तर मोबायल मोग आसले बरीके, मोबायल मोग म्हळ्यार कितें म्हळ्यार मोबायल मोबायल रिचार्ज उणें उणें जावन आसतना मोगी उणें उणें जाता. मनशाचो मोग सॅलरी मोग खंय, सॅलरी मोग म्हूण सांगल्यार म्हयनेच्या आरंभाक स्टार्टिंगार मोग इल्लो उणो आसता. अखेर अखेर जावन आयिल्लें सॅलरी येवचो दीस मेळ्ळो म्हणटना मोग चड जाता खंय. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी, देवाचो मोग तसो न्ही. देवाचो मोग 24x7 एकच मोग, तो हर एक दीस सुकून गेल्ल्या शेळयांक सोदून वेसो मोग, त्या देखून राखून बसचो मोग, पाटी येता म्हणसर राखून बसचो मोग, दीस आनी रात म्हळ्यार बरी रक्षो मोग जावन आसा. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी, ह्या संवसारांत तुजी भाव भयण तुजी आवय बापाय तुजी भुरगीं साडून वसूंक पुरो, तुजे मोगाचे व्यक्ती तुका लक्की आसता सोड रावंक जायना जावंकूच जायना म्हणले व्यक्ती तुजे विरुद्ध उलोवंक पुरो, जाल्यार तुजो देव तुजी जावन खंयचे कारणां की पयसो वेसो ना, तो तुमचो हर एकल्यान सय मोग करता, मोग करता. हांव सागर आफ्रिकेजेंत सहायक जावन म्हजे येजाकी दिक्षा जाल्लें थंयसर गेल्ल्या वेळार, थंय गेल्ल्या वर्सांत थंय आसली लगी लगी देडशे वर्सांची इगर्ज पडचार आसली, ती काण नवी इगर्ज बांदचे म्हूण नवे इगर्जे बांदपाचें काम आराम जाल्लें. थंयसर एक ब्राह्मणाचो भुरगो आसलो चिरू म्हण सांग, ताचें नांव चिरंतन म्हण सांग, चिरंतन तो भुरगो खेताळी थंयसर आसलो, इस्कॉलाक वेता आसलो. इस्कॉल जाल्लें थंय इगर्जेच्या कॉम्पाउंडांत जावन खेळटालो. खेळचे पयलें रिक्षा येवच्या पयलें तो वसून इगर्जेक वसून थंयसर कुरीस आसलो, कुर्साचेर एक नदर घालचें आनी पाटी येवचें ताका मागणें करून कुतनातले. वंदन क्लासीचो भुरगो फस्ट स्टँडर्ड भुरगो. आनी थंयसर तो हर एक दीस वयतालो. त्या दीस चिरू इस्कॉला गेल्लो, इस्कॉला गेल्लो पाटी येता आसतना इगर्जेचे नळे परा काडुल्ले कुरीस सुद्दां येयल्लो. थंय एक इमाजनातले आनी तो भुरगो केदाळे येवन सकडम बरीत बेसावन दिया फादर म्हणून कॅनडान सांगचो भुरगो. त्या दीस बेसांव म्हजे कडे विचारूं ना, तो येवन पयलें ताणें सवाल विचारले एकच, फादर ಅಲ್ಲಿರುವಂತ ಪ್ಲಸ್ ಚಿಹ್ನೆ ಎಲ್ಲಿದೆ? ಪ್ಲಸ್ ಚಿಹ್ನೆ ಮಳ ಕುರಿಸ್, ಆ ಪ್ಲಸ್ ಚಿಹ್ನೆ ಎಲ್ಲಿದೆ? ನಾನು ಪ್ರತಿದಿನ ನೋಡುವಂತ ಪ್ಲಸ್ ಚಿಹ್ನೆ ಹರಿಯಕ್ ದೀಸ್ ಪೋಡನ್ ಸೋತ ಕುರಿಸ್ ಕೈ ಅಸ
आणि हांवें सांगलें चिरू इवतून आनी कॅडबरी चॉकलेट कोडला तो म्हणलो ना म्हाका आज चॉकलेट नाका म्हाका तो प्लस चिन्ह येल्ली द्या अंत नी हेळ्ळे बेकू ताजे एकत हट मागीर हांवें सांगलें आळे बाबा प्लस चिन्ह न्ही तो कुरीस जेजू क्रिस कुरसार आमच्या पसून सरला मरण पावला आनी तो कुरीस हांगासर आसा म्हण दाखयलें दाखयल्या उपरांत ताका बसयलें बसयल्या उपरांत तो म्हाका पळोवन एक सवाल विचारूंक लागलो ಫಾದರ್ ನಾನು ತುಂಬ ದಿನಗಳಿಂದ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸಭಾರ್ಥೆಂ ಪಾತ ನಾನು ಕುರಿಸ್ ಪಡೆಯ್ತಾ ಪ್ಲಸ್ ಚಿಹ್ನೆ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅದರಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿ ಎರಡು ಕೈಯನ್ನು ಮೇಲ್ ಮಾಡಿ ನೇತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಉಮ್ಕಳ್ತಾ ಕೋಣಾಪಸನ್ ಉಮ್ಕಳ್ತಾ ತೋ ತೋ ಕೋಣ ತೋ ಕಿದ್ಯಾ ದೇವಾನ ಆಜ್ ದೇವಂತ ಫಲೇ ದೇವಂತ ಮುನ್ಸಾವನ್ ಸಭಾರ್ ಮೈನೆ ತೋನು ಹಾವ್ ರಾಖೋನಂತ ಸಾ ಕಿತ್ಯಾಕ್ ತೋ ಮನಿ ಸಕಲ್ ದೇವೇನ ಹರಿಯೇಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ತೈ ವೇತಾತ್ ಕೋಣುಸ್ ತಕಾ ಸಕಲ ದೇವೇನ ಕಿತ್ಯಾಕ್ ಕಿತ್ಯಾಕ್ ತೋ ಕೋಣ ತೋ ವ್ಯಕ್ತಿ आमच्या क्रिस्तावांच्या भुरग्यांक समजयल्यारच समजना काय आनी त्या भुरग्याक समजता गे वंदन क्लासीच्या भुरग्याक आनी हांवें चिंतलें हें जाल्लें न्ही म्हूण सवकास ताका सांग आन्सर दिजेत त्या देखून ताज्या जणवेक ताकयत ताका सांगलें हो जेजू क्रिस्त पुता कुरसार हरियेकलें पसून तो मरण पावला हरियेकलें पसून मरण पावला आनी ताचेर कोण पातयेणी दवरता ताका सोडवण लाबता जो कोण ताजेर नदर घालता ताका बच्चावी मेळटली ताजी पिडा गूण जाताली भलायकी मेळटली जणवय मेळटलें आनी जे देव हरियेकलन सई मोग करता आनी तो भुरगो सुमार वेळ म्हणसर कुरिसत्त पळय लागलो खुर्साचेर ताणें नदर घाली आनी थोडो वेळ जाल्ल्या उपरांत म्हाका पळोवन म्हणलो येदोळ हांव आयकान वतलें तें उतर तो म्हणलो म्हाका पळोवन फादर क्रिश्चन रन्ना ಯೇಸುಸ್ವಾಮಿ ಎಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದ್ರಲ್ವಾ ಫಾದರ್ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ರನ್ನ ಯೇಸುಸ್ವಾಮಿ ಎಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದ್ರಲ್ವಾ ಫಾದರ್ ಈ ಜಣವೈಚಿ ಉತ್ತರನಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮೆಚ ಪ್ರೇರಣಾ ಅಂತ ಬರುಲ್ಲಿ ಉತ್ತರ ಮಣಾವೆ ಚಿಂತ್ಲೆ ಆಮಿ ಕುರ್ಸಾಚ ನದರ್ಗಲ ಅನಿ ತೋ ಮೋಗ್ ಮಣಾಮಿ ಕೆದಾಡೆ ಅರ್ಥ ಕರ್ನ್ ಗೆತ್ಲಾಗಿ ನಾಗಿ ಕಳೀತ್ ನಾ ಮಗಚ ಭವಾನಿ ಬೇಣಿ ಜಲ ತೆ ವ್ಯಕ್ತಿನ ತ್ಯಾ ಭುರ್ಗ್ಯಾನ ಒಂದನೇ ಕ್ಲಾಸಿಚ್ಯಾ ಭುರ್ಗ್ಯಾನ ಚಿಂತಾ ಪಾಠ ಇಲ್ಲ ನೀವು ಮಣಲೋ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ರನ್ನ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಎಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದ್ರಲ್ವಾ ಫಾದರ್ ಅವೆಂತಕ ಸಂಗ್ಲೆ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ರನ್ನ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ಮನುಷ್ಯರನ್ನ ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಭೇದ ಇಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದ್ರು ಜೇಜು ಹರಿಯೇಕ್ಲನ್ಸೈ ಮೋಗ್ ಕರ್ತಾ ತು ಕೋಣಿ ಜಾವು ಪುರೋ ಕೈಯಾಸೂ ಪುರೋ ಕಿತೇ ಕರೂ ಪುರೋ ಜೇಜು ಹರಿಯೇಕ್ಲನ್ಸೈ ಮೋಗ್ ಕರ್ತಾ तूं खंयच्या सिच्युएशन आसूंक पुरो खंयच्या परिस्थितीर आसूंक पुरो संवसार तुका सांडूंक पुरो संवसारा दृश्टीन तुवें एक पत्की जावंक पुरो स्टील गॉड लव्स यू कित्याक म्हणल्यार तो तुजे पसून संवसाराक आयिल्लो आनी म्हजे पसून संवसाराक आयिल्लो मगाच्या बाबानी बाई तातूंत पळय आमी एक गीत गायतां हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांचो ना तुका कित्याक संवसार सांडता मगाच्या बाबानी भयणी तुजे कडेन पयशे आसता म्हणसर लोक आसा तुजे कडेन इन्फ्लुयन्स आसता म्हणसर लोक आसा तुजे थंय अधिकार आसता म्हणसर तुज्या फाटल्यान लोक आसा इन्फ्लुयन्स अधिकार प्राय पयशे आसता म्हणसर लोक आसा हे हरियेके गेल्ल्या वेळार तुका कोणूच नात त्या देखून मगाच्या बाबानी भयणी त्या चिरून जेजूचो मोग अनुभव केलो आनी तूं आनी हांव आज हांगासर ह्या बाळो जेजूच्या पोन शेतांत आमी मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन आसतना कितें गरजेचें म्हाका तुका केवल एक मिसाच्या बलिदानान भाग घेतला पुरो गी नव्यान केल्यार पुरो गी हर एक दीस मिसाच्या बलिदानाक येता आसतना म्हज्या आनी तुमच्या मतींत एकच चिंता पासाचें हांव देवाक देवाचो मोगासो आनी हर एक पटी आमी पाताक केल्ल्या वेळार देवाचो मोगासो म्हण केदाळ आमी चिंताव ते जाळा कशी ती सांडून गेलो कुरी सोदून गेलो गी साडून गेल्ल्या शेळ्याक जेजू सोदून गेलो गी साडून गेल्ले नाण्यांक सोदून गेली गी तशेंच आमचो देव आमकां सोदून येता मोगाच्या बाबांनी बनी तातूंत पळय आयच्या पयल्या वचपांत सांपावलून सांगचीं तीं उतरां आमी आयकलीं आदी म्हाका फायद्याचें म्हूण चिंतलें सर्व आतां क्रिस्ता पासो तो हांव लुकसाण म्हूण चिंता एक पिडी आमकां जेजूचो वळख मेळ्ळो म्हणटा आसतना संवसार कितें फायद्याचें म्हूण चिंता तें हरियेकी लुकसाण म्हूण आमकां भोगता त्या दुखून मगाच्या बाबांनी भयणी जेजू कित्याक सोदून गेलो जेजू कित्याक सोदून गेलो कित्याक म्हळ्यार तो आमचो हरियेकल्यान सई मोग करता मोग करता
तदुकुन मगाच्या भवनांनी बहिणीनो आज आम्ही जेजू मुखार आयिल्ल्या वेळार आम्ही मोगाच्या आमच्या देवा मुखार आयला हो संसार तुमकां सांडूंक पुरो जेजू तुमकां सांडचो ना तदुकुन आज एक निर्तार हांवें आनी तुवें करीचें आनी मुखार भेटूंचें हर एक मिसाचें बलिदान आयचें मेळना एक अर्थाबरीत मिसाचें बलिदान जावं दी मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ल्या वेळार एक आमी इल्लें पयस काण दवरीचें मोबायल न्ही खंयचें खंयचें वॉच मदें मदें वॉच पळोवन जसोण बरें कर मिसाचें बलिदान भाग घेया पळया पाटी वेता आसतना मुखा मळार आसलें दूख वेता परजळ मुखा मळार येता तर मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो एकच मिनीट आमचे दोळे आमी दांकया आमी असल्या जाग्यार आसा गी हो एकच जागो आमच्या गांवांत वा आमच्या शहरांत आमच्या आमच्या ह्या संवसारांत आसूं जागो देवान आमकां स्विकार करचो आमी खंयच्या कंडिशनार सिच्युएशनार आयलो गे त्याच सिच्युएशनार आमकां स्विकार करचो जागो आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवया हे मिसाचें बलिदान आमी एक अर्थाबरी जावन भेटोंक हातूंत भाग घेवंक आमकां कृपा आनी बोवाळ मेळून दी म्हण मागया अर्गान तुका सोमियें जेजू होगलाप तुका सोमियें जेजू आराधान तुका सोमियें जेजू सोमियें जेजू तुका हांव अर्गां दिता म्हाका सोदून आयिल्ल्या तुज्या मोगा पासून म्हजो मोग किल्ल्या पासून म्हजी पातकां बक्षिल्ल्या पासून आनी बक्षूंच्या पासून अर्गां तुका सोमियें जेजू होगलाप तुका सोमियें जेजू आराधान तुका सोमियें जेजू जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता थँक्यू जिजस